Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. जे आर्टिकल्स आसा जे आमी समज जे कोमलदार कोड ऑफ कोमलदारचे हितून आर्टिकल्स समज चेंजीस जाली आनी तितून इफेक्ट कितें जातलो हो तांकां अलोंग विथ द कोड ऑफ कोमलदार बूक दिला आनी तेजेर आमी मेन्शन केला की एग्जिस्टींग कितें आसलें आनी आतां चेंजीस जावन कितें जातलें तें एग्रीकल्चर डिफरंट आतां एक एग्रीकल्चर नॉर्मली आमी पॅडी फिल्डूच तेजेर मेन्शन केल्लें आसा सो बाकीची खंयचे खंयचे लागता आमचो लँड रेवन्यू कोडान कितें मेन्शन केल्लें आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्टान कितें मेन्शन केल्लें आसा हें तांकां सांगलां आनी तांकां क्लियर कट सांगलां की तुमी हेजेर कितें तरी स्टँड घेवपाक जाय तेंच्यांनी सांगलां की हेजेर समज डिसन दिवपाक आमकां सद्याक पळोवचें पडटलें आपूण रिफर करतलो आपूण सरकाराकूय परत बरयतलो आमचे जे मेमोरँडम्स आसा तेजेर पळोवन आपूण सरकाराक परत धाडटलो तांकां सांगतलो म्हणून आनी तेजेर मागीर आपूण डिसिजन येतलो बट आमी तांकां क्लियर केल्लें आसा सांगलेलें आसा की जे जी कायदो आसा होच कायदो लास्ट मुमेंटाक हाडटा आनी तो पास करता बिलां हाडटा नवीन बिलां हाडटा आनी ती लास्ट मुमेंटाक हाडटा ती पास करता आनी गोंयाक कितले त्रास जावपाक शकता गोंयकारांक कितलो त्रास जावपाक शकता आनी जो आमचो जागो आसा जागे मेळोवपाक खूब डिफिकल्ट जाता गोंयकारांक जावं आमचे लँड लुजर्स आसा लँड लुजर्स कोण होय डेफिनेशन तांकां दाखयला की ह्या लँड लुजरा अंडर आमकां गोंयांत जागे मेळटले काय ना हेंय तांकां सांगलां आमचो गव्हर्मेंट जर लँड प्रोटेक्शन म्हणटा जाल्यार तो लँड प्रोटेक्शन सोडून ते हे चिरीमिरी बील म्हणटा तेका आमी सामके हे बील जेतून काय अर्थच ना भितर एग्रीकल्चरूय डिफायन जाल्लें ना आनी भितर एग्रीकल्चर इज कोणतोय सारको डिफायन जाल्लो ना सो असली बिलां हाडून लोकांक पिशान हाडच्यो ना आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार सरकार जे करता पळय ते आमी तेका सांगले की आयज बील दिता आनी परवा दोन दिसां ना दुसरे तिसरे दीस तो डिस्कशन करता आनी ती बील पास करता म्हणजे जे असेंब्लीचे जे मेंबर्स आसात तेंचे जावं रुलींगेचे जावं नाजाल्यार ऑपोजिशनाचे जावं सगळ्यांनी बिलां वाचपाक बिलां अंडरस्टँड करपाक तेजेर जे स्टेक होल्डर्स आहात त्यांच्या कडे डिस्कस करपाक डिस्कस करून पॉइंटस हाडपाक आपले मेमोरँडम दिवपाक आपले अभ्यास करपाक स्टडी करपाक त्यांना टाइमच मेळ दिना